गोंयान विजेचो उणाव ना, सरकार आनी वीज मंत्री फट उलयता असो आरोप काँग्रेसीन केला। सर्वोच्च न्यायालयान केंद्रीय समितीचो तामनार पावर लायनचो अहवाल मानून घेतिल्ल्यान काँग्रेसीन न्यायालयाक गोंय फाउंडेशन आनी आंदोलन केल्ल्या लोकांचे उपकार आटयल्यात। काँग्रेस पर्यावरण इबाड करपी प्रकल्पा आड सदांच आंदोलन करतले अशें आश्वासन फुडाऱ्यांनी दिला। We want to congratulate all the youth of Goa, the people of Goa, जे लास्ट 1.5-2 वर्सांक डिस्पाइट पेंडेमिक लॉकडाउन व्हायरस तरी पूण लोक भायर आयले। आमच्या युथांनी 84 विलेजींनी गेले विथ अवेअरनेस प्रोग्राम, सगळ्यांक जागृतकाय दिली। पीपल न्यू व्हॉट इज द डेंजर फॉर गोवा। आणि yesterday's news came as a icing on the cake. आमकां तितली एक गॅरंटी आशिल्ली की सुप्रीम कोर्ट will not let us down. We also would like to thank Goa Foundation कि सगळे based on all the documents and everything, they again very nicely आपणाची केस मांडली सुप्रीम कोर्टान, for which CEC was sent to Goa 3-member committee. We would also like to assure the people of Goa, वो सरकार we are coming to know has become a slave of the crony capitalist. पर्यावरण इबाड करपी प्रकल्प गोंयांत फकत कोळसो हाडपाच्या हेतान जातात असो आरोप ओलेन्सियो सिमोयसान केला। हे पळय एक्सपान्शन प्लॅन जो तुमचो इंटेन्शन आसा की 141 मिलियन मेट्रीक टन ऑफ कोल हाडपाचो, हे गोंयचो पिक्चर पळय आसा चेंज तुमी करतले। गोंयच्या लोकांक खबर आसा की हो जो प्रोजेक्ट जो आसा हो फकत हेंचो हेतू आसा की कोल हाडपाक फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया आनी इंडोनेशिया, आनी तो आमचो पोर्ट जो मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटी जो आसा थिंगा हाडून जे नेबरिंग स्टेट स्टील प्लांट आसा तांकां म्हूण हो कोल आसा। We request the government, please relook at your power requirement. There is already excess power. गोंय सरकारान राज्याची विजेचे मागणेचेर फेरविचार करचो अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या। गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आशवेकार।